बोवन निबडिनो तुमक सुमेस्ता कर्मिलित याजकांचे नवे मोगसो प्रणाम. कर्मिल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज एका नव्या महिन्याची सुरुवात. तो जावन आसा या वर्साचो तिसरो म्हयनो मार्च. पळय पोरचे पोर आमी नवे वर्स सुरू केल्लें आनी आतां येदोळूच 2 म्हयने पाशार जाले. कशें दीस उक्तात म्हणून आमकां चिंतूंक सयत साध्य जायना. देवाक आमी अर्घ दिवया फाटल्या म्हयन्यांनी आमकां ताणें राखून सांबाळलेल्या खातीर, तशेंच ह्या तिसऱ्या म्हयन्याक ताणें आमकां शाबीत हाडलेल्या खातीर. मार्चाची 1 तारीख आज. प्राचीन काळाच्या दुसऱ्या हप्त्याचो सोमार. आमी आज वेल्साचो सा दावीद, सेंट डेव्हिड ऑफ वेल्स, एक बिस्पो हाचो उडास आमी काडटा. तो 500व्या वर्सा जल्मून मार्च 1 तारखेर 589 इंग्लंडांत अंतरलो. आयचो दीस झिरो डिस्क्रिमिनेशन डे आनी वर्ल्ड सिव्हिल डिफेन्स डे म्हणून आचरण करतात. तर आतां आयची वाचपां वाचून नियाळ करूंक प्रयत्न करया. प्रत्येक जावन पयलें वाचप दानियेल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें अध्याय 9 वळी 4 तावन 10 पर्यंत चीत दिवन आतां आमी आयकुया. दानियेल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परा म्हज्या देवा कडेन हांवें प्रार्थना केलें आनी अशी उसारणी केली. सर्वेस्परा तूं व्हरतो आनी भिरांकूळ देव. तुजो मोग करतात आनी तुज्यो आज्ञा पाळतात तांचे कडेन तूं तुजो करार सांबाळताय आनी तांकां तुजी दया दाखयताय. आमी पाताक केलें, आमी वायट केलें, आमी खोटेपणान चल्ल्याव आनी तुजेर उपराटल्याव. तुज्या आज्ञा आनी नियमांतावन आमी पयस सरल्याव. तुज्या नांवान आमच्या रायां, फुडाऱ्यां, पुर्वजां आनी देशाच्या सगळ्या लोकां कडेन उलयले त्या तुज्या सेवकां प्रवाद्यांचें उतर आमी आयकोंक ना. सर्वेस्परा तूं करताय तें सारकें, पूण आमचीं तोंडां आज पर्यंत लजेन बुडल्यांत. जुदाचो लोक, जेरुसलेमाची नागरिकां, सगळी इस्रायल परजा तुका विश्वासघात केल्ले खातीर तुवें शिंपडायिल्लीं त्या देशांनी आसलेलीं सगळीं लागशिल्लीं तशें पयशिल्लीं आमी सगळीं लज भोगतांव. वय सर्वेस्परा, आमच्या रायाची, आमच्या फुडाऱ्यांची आनी आमच्या पुर्वजांचीं तोंडां लजेन बुडल्यांत, कित्याक आमी तुजे विरोध पाताक केलें. पूण सर्वेस्पोर आमचो देव काकुळट करता आनी बोगसाणें दिता. वय आमी ताचेर उपराटल्याव. सर्वेस्परा आमच्या देवाचें उतर आमी आयकोंक ना. आपल्या सेवकां प्रवाद्यां उदेशी ताणें दिल्ल्यो आज्ञा आमी पाळूंक नात. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, आमची देवस्तुती इतली ग्रेस्त की त्या त्या दिसाक त्या त्या काळाक सरी जाल्लीं वाचपां आमकां दिता. पळय, असलीं वाचपां सगळ्या बायबलांत हांव विंचून काडून मिसाक एरेंज करीचें जाल्यार तितलें सुलाबायचें काम न्ही. जायतो वावंट आसा, जायतें समालोचन आसा, जायतें राजांव हाचे फाटल्यान आसा. पण आमी करिज्माच्या काळार आसा आनी कितल्या अपुरबायची वाचपां आज पळया. नियाळ करतना तुमकां कळटलें तें. दानियेल प्रवादाच्या पुस्तकांतलें आयचें वाचप. आमी कोण आनी आमकां कितें गरज आसा
स्पष्ट सांगता. हे एक आपुरबायचे मागणे, ते जस्ट एक वाचप न्ही, एक आपुरबायचे मागणे. आणि मागणे कशे वैयक्तिक रितीन करियेत चालले मागणे आणि सामुदायिक रितीन करियेत चालले मागणे. इंडिव्हिज्युअल प्रेयर आणि कम्युनिटेरियन प्रेयर. हांव वैयक्तिक तरान देवा विरोध उपराटला, देवा विरोध पातक आदारला. तशेंच हांव एक समुदायाचो व्यक्ती हांगासर इस्रायल परजा म्हणा, आणि अशें एका समुदायाक हांव सेरवल्ल्यान सामुदायिक रितीनी हांव उपराटलां. न्ही आमचे पातक आमी घेतलें जाल्यार म्हाका भोवन न्ही बडिनो, आमी व्यक्तिगत रितीन पातक करता, वैयक्तीक रितीन पर्सनल सीन. तशेंच आमची सामुदायिक पातकांय आसात. एक कुटाम कशें, एक फिरगस कशें, एक वाडो कशें, एक समाज कशें हांव पातक आदारता. पळया, कुमसार जाता आसतना आमी हें चिंतूंक जाय. तायराय करता आसतना केवळ सोरला मारला म्हणच्या की अशें आमी नियाळ करूंक फावो, तायराय करूंक फावो, आमच्या अंतस्करणाची झडती आमी करूंक जाय पयले लिसांव. आतां हें मागणें कशें सुरू जाता पळया, आनी आमी आमचें मागणें कशें सुरू करूंक जाय म्हूण हाचेर हांव शिकयता. कितें म्हणटा दानियेल, सर्वेस्परा तूं वर्तो आनी भिरांकूळ देव, तूं जो मोग करतात आनी तुज्यो आज्ञा पाळटा तांचे कडेन तुजो करार तूं सांबाळताय आनी तांकां तुजी दया दाखयताय. पळय म्हाका भोवन न्ही बडनो, कितले आपुरबायेचे मागणे. मागण्याच्या सुरवेर दानियेल वळखून घेता कोण देव म्हूण. एक्नॉलेजिंग हू गॉड इज. तूं वर्तो आनी भिरांकूळ देव. भिरांकूळ म्हळ्यार तो आमकां घास मारूंक येता म्हूण न्ही, पूण तितलो वर्तो, ऑसम गॉड. इंग्लिशान सांगचे जाल्यार ऑसम. तुजो मोग करतात आनी तुज्यो आज्ञा पाळतात तांचे कडेन तूं तुजो करार सांबाळताय आनी तांकां तुजी दया दाखयताय. पळय, जे कोण तुजो मोग करतात, तुजी आज्ञा पाळतात तांकां तूं गिळूंक येनाय, तांकां ग्रासूंक येनाय, पूण तांकां तूं दया दाखयताय. यू आर एन ऑसम गॉड. कळ्ळें गे? मागण्याच्या सुरवेर देव कोण म्हूण वळखून घेता. जेजूनी आमकां मागणें शिकयलां न्ही, आमच्या बापा सर्गींच्या. सो सुरवेर देव कोण म्हूण तो वळखता. आमचो बाप म्हळ्यार कोण म्हूण तो वळखता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तूं सर्गार आसाय. पळय हांगासरी तशेंच दानियेल प्रवादी मागणें सुरू करता. उपरांत मागण्याचो दुसरो वांटो कितें केला? कंट्रिशन. आपणाची चूक तो वळखून घेता. कितें म्हणलो तो? आमी पातक केलें, आमी वायट केलें, आमी खोटेपणान चल्ल्याव आनी तुजेर उपराटल्याव, तुज्या आज्ञा आनी नियमातावन आमी पयस पावल्याव. आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार, देवा तुवें कितें आमचे विशयेन आशिल्लें तें आमी करूंक ना. तर पातक म्हळ्यार कितें? पातक म्हळ्यार जे कितें देव आमचे तावन आशेता तें आमी करनासतना रावचें. सिंपल. वी हॅव नॉट डन वॉट गॉड हॅज एक्सपेक्टेड ऑफ अस. पळय मोगाळ भोवन न्ही बनिनो, जेरेमाया प्रवादी मुखांतर देव म्हणटा, तुमच्या जिविताक आनी फायद्याक पडचे तसली योजना म्हजे लागीं आसात. तुमच्या जिविताक हांवें एक उद्देश दिला, पूण तो उद्देश तुमी संपूर्ण करिनात. तर पातक म्हळ्यार जिविताच्या शेवटातावन पयस वचें. गोईंग अवे फ्रॉम गॉड्स पर्पज फॉर लायफ. आमच्या जिविताक देवान एक शेवट दिला, एक उद्देश दिला. त्या शेवटातावन वेगळे रावचें वा पयस वचें. आयडल माइंड इज डेविल्स वर्कशॉप म्हणा न्ही. कांय कामनातल्या तकलेंत देवसार येवन ताचे वर्कशॉप सुरू करता. काही
म्हणजे केदळा आमी आमची जबाबदारी पाळिनाव, केदळा आमी करी जे जाल्लें काम करिनाव, आळसायेन आसताव, बेजबाबदारीपणान चलताव, त्या दळा तें पातक जाता. आनी त्या दळा देंवसार येवन ते आमकां नडटा, शिमटी घालता कानांत, आनी तेंच पातक जाता. आनी तेंच आज हांगासर डेनियल म्हणटा, आमी जें कितें करी जें आसलें तें करूंक ना. आमी वायट केलें, आमी बरें करी जें आसलें पूण आमी वायट केलें. आमी बरेपणान चल जें आसलें पूण आमी खोटेपणान चल्ल्या. आमी विधेय जावन चल जें आसलें पूण आमी उपराटल्या. तुज्या आज्ञा आनी नियमांतल्यान आमी पयस पावल्या, तशें वचूनच आसलें. तुज्या सेवका प्रावाद्यांचें उतर आमी आयकूंक ना, आयकचें आसलें पूण आयकूंक ना. पळया कितल्या अपुरबायचें मागणें पळया. त्या उपरांत कितें करता तो? पातकाचो परिणाम कितें म्हण तो वळखून घेता. पयलें म्हणटा आमी पातक केलें आनी ह्या पातका वरवीं आमकां कसली शिक्षा फावो जाली म्हण तो म्हणटा. आमचीं तोंडां आज पर्यंत लजेन बुडल्यांत. पळया पातक कशें आमकां लजेक घालता म्हण. आज आमचीं तोंडां लजेन बुडल्यांत. पातक केल्ल्या वेळार आदाव आनी येवेक लज दिसली. ते दळमुसोर ती नागडींच आसली, पॅन्ट शर्ट घालून नातलीं, ती नागडींच आसली पूण तांकां लज दिसूंक ना. पूण केन्ना पातक केलें तांकां लज दिसली आनी त्या देखून ती बोल्याच्या इड्याक लिपलीं. पळया पातक आमकां लजेन घालता. पळय म्हाका भोवन निबडणो केदळ आमी पातकांत आसाव, आमकां कोणाक सांगूंक जाता की तुवें तशें करचें न्हय, अशें करचें न्हय, सांगूंक जायना. लज दिसता, लज दिसता. तसलें इंटेग्रिटी ना, तसलें धैर्य ना. कित्याक म्हजें थंयच मेळ्ळेपण आसा, हांव कशें हेरांक सांगतलो. पळया पातकाचो परिणाम कितें म्हण तो सांगता. जुदाचो लोक, जेरुसलेमाची नागरिकां, सगळी इस्रायल पोरसां, तुका विश्वास गेल्ले खातीर तुवें शिंपडायलीं. पातक केल्ले वरवीं कितें जालें? तीं शिंपडालीं. खंय शिंपडालीं? दुसऱ्या दुसऱ्या गांवाक वचचें पडलें ताणें. कित्याक? हेर राय येवन तांकां तांचें स्वाधीन केलें. दे वेंट इन टू कॅप्टिविटी. गुलामा बरी ते हेरां गांवांनी शिंपडचें पडलें. पळया पातका वरवीं आमी कशें शिंपडात. देवातावन पयस पावता, आमच्या भाऊ भयणीतावन पयस पावता. आमचीं तोंडां लजेन बुडल्यांत. कित्याक? आमी तुजे विरोध पातक केलें. आमच्या रायांची, आमच्या फुडाऱ्यांची, आमच्या पुर्वजांची आनी आमची तोंडां आज लजेन बुडल्यांत. कित्याक आमी तुजे विरोध पातक केलें. पळया कितल्या अपुरबायचे मागणें. पयलें देव कोण म्हूण वळखून घेता, उपरांत आपणें सूख केली म्हूण तो वळखून घेता, तिसऱ्यान त्या पातकाचो परिणाम कितें म्हूण तो वळखून घेता, आनी आतां तो मागता की सर्वेस्परा आमचो देव काकुळट करता आनी बोगसाणें दिता. बोगसाणें मागता, बोगसाणें मागता. आनी होच विशय आयच्या किर्तनांत किर्तनकार मागता. सर्वेस्परा आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. कितल्या पुरबायचे मागणें पळया. सो पयल्या वाचपातावन आमी नव्या किर्तनाक जंप करता आनी किर्तनकार म्हणटा 78 किर्तन. सर्वेस्परा आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. आमच्या पुर्वजांचे अपराध आमच्या माथ्यार तापिनाका. वेग्गी वेग्गी तुजी कनवळाय आमकां भेटोवंक येवं. आमी पळय बुजवणे विणे आसा. पाव आमकां देवा आमच्या सोडवून धरा. तुजे नांवाचे वडविके पासो दी आमकां आदार. तुज्या नांवाक सरी जावन आमची पातकां बोगोस आनी आमकां निवार. तुज्या नांवाक सरी जावन म्हळ्यार तुजें नांव काकुळदार. तूं बोगसाणें सो देव, तूं काकुळती सो देव, तूं दयाळे सो देव आनी ह्या नांवाक सरी जावन आमची पातकां बोगोस. कितल्या अपुरबायचे मागणें पळया मुखार भोवन निबडणो.
एखाद्या वेळा आमच्या पथकाक सरी जावन देवान आमकां शिक्षा दिली जाल्यार आमी कोणी वाचोवंक साध्य आसा गे? त्या देखून कीर्तनकार म्हणटा आमच्या पथका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. थंय थावन आमी मुखार येता आयच्या वांजेलाक. लुकाचो वांजेल अध्याय 6 वळी 30 आनी 6 थावन 30 आनी 8 मोठो अध्याय. थंयसर जेजू म्हणटा जसो तुमचो बाप दयाळ तशी तुम्ही दयाळ जाया. हेरांची जडती करिनाकात तुमची जडती जावची ना. अपराधी म्हणून फैसल दिनाकात तुमचेर अपराधी म्हणून फैसल जावचे ना. हेरांक बक्षिया तुमकांय बक्षाने मेळटले. हेरांक दिया तुमकांय दितले. भरत्या मापान दामून हालोवन आनी बरोवन वम तशें मेजून तुमच्या लेसान घालतले. ज्या मापान तुम्ही मेजून हेरांक दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेजून दितले. हांगा कितें म्हणटा जेजू? आमी बॉक्साने मागलें पयल्या वाचपान आनी किर्तनान. आनी आतां जेजू म्हणटा कशें बापान तुमकां बक्षिलां तशें तुमी बक्षिया. कशें तुमचो बाप हेरांची जडती करिना तशें तुमी जडती करूंक वचना. हेरांक तो कंडेम करिना तशें तुमी हेरांक कंडेम करूंक वचनाकात. तो पातक केणटा वय पूण पातक्याक तो केंडिना बेंडिना तशें तुमी हेरांक केंडूंक आनी बेंडूंक वचनाकात. तो तुमकां बक्षिता तशें तुमी हेरांक बक्षूंक वचा. भोवनी भयणीनो, एक भुरगो आसलो आनी तो ताच्या इश्टाक बक्षूंक तयार नासलो. आनी ताका आवय म्हणटा पुता तूं तुज्या इश्टाक बक्षूंक तयार नाय न्ही. तशेंच हांवें तुका ट्रीट केलें जाल्यार तुका कशें बगतलें. तशेंच हांगासर जेजू सांगता तशें बगता. पळय मुखार भावन आनी भयणीनो, आमच्या पातका प्रमाणे देवान आमकां शिक्षा दिली जाल्यार आमी कोणी वाचोवंक साध्य ना. पूण देव इतलो काकोळदार गी, इतलो बोक्साणेन भरलेलो गी, ताणें आमकां बक्षिलां आनी तेंच बोक्साणें आमी हेरांक दिवंक जेजू आज आपयता. आनी आमी दिलें जाल्यार भरत्या मापान दांबून हालोवन बरोवन वम तशें मेजून तुमच्या लेसान घालतले. म्हाका ह्या वेळार उडास येता, आमी ल्हान आसतना इस्कोलाक वतना इस्कोलाच्या ब्रेक वेळार थंयसर आयस्क्रीम विकून येतालो. तो टाय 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 गांठ मारून येतालो आनी तेदळ आयस्क्रीम 1 रुपयाक 2 रुपयाक बरं मेळटालें कॉर्न आयस्क्रीम. आनी तेन्ना कितें करचें ताणें, त्या कॉर्नाच्या वयर मात्र एक गुळो दवरतालो. कॉर्ना भितर जागो आसता पूण त्या भितर तो दामून भरिनातलो, वयर मात्र भरतालो. आनी कितें जाता, वयर तावन लेवन लेवन आयस्क्रीम खाताना तें भितर वता. आनी आमी अक्रेक चिंतचें आसचें ताणें भितर मुसोर भरला म्हूण, पूण एक्चुअली भितर टोळ्ळूच, वयर मात्र आयस्क्रीम आसतालें. पूण हांगा जेजू म्हणटा तशें न्ही. हांव कितेंय तुमकां दिताना बरत्या मापान दांबून हालोवन बरोवन वम तशें मेजून तुमच्या लेसान घालतलो. पळया, हातान मात्र न्ही, तुमच्या लेसांत, वस्तुरांत, तुमच्या पॉकेटीन, तुमच्या बॅगांत, तुमच्या गुणयेन सयती हांव बरोवन दितलो. ज्या मापान तुमी मेजून दितात त्याच मापान तुमकांय पाटी मेळटलें. तुमी बरोवन वमतून हालोवन दिशात जाल्यार हांवय दितलो. त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो, तुका हेरांनी कितें करूंक जाय तशें तूं हेरांक कर. ही एक रूल आसा न्ही. ताच्या की आज तुका कशें देवान केलां तशेंच हेरांक तूं कर. डू अनटू अदर्स द वे यू वूड वॉन्ट टू बी ट्रीटेड बाय अदर्स. हेरांनी तुका कशें चलय जाय म्हूण तूं चिंताय की तशेंच तूं हेरांक चलय म्हणच्या की डू अनटू अदर्स द वे गॉड हॅज ऑलरेडी डन टू यू. देवान तुका येदोळच कशें चलयलां तशें तूं हेरांक चलय म्हणचें बारीच आपुरबायेचें तत्व मुखार भोवन आनी भयणीनो. कितली आपुरबायेची लिसांव म्हळें. त्या देखून हांवें म्हळें सुरवेर, इतली मिनत काडन, इतली वावंट काडन वाचपां घोटशिल्यांत. पयलें वाचप किर्तन आनी वांजेल. हर एका दिसा, फाटल्या दिसांनी आमी ही तिनी वाचपां समजूंक प्रयत्न करता न्ही. तुमकां भोगलां आसतलें येदोळचो जें कितें हांवें सांगलें सत म्हूण.
आनी आज परत्यान एक रुजवात. तर ह्या करिज्माच्या काळार आमचे पातकां आमी वळखून घेवचे सांगता, ताका बोगसणे मागचे सांगता. तीच दायळाई जे कितें आमी कुमसारांत जेजू तावन जोडता तीच हेरांक दिवंक आमी प्रामाणीक प्रयत्न करया. भोवन आनी भयणीनो, देवाच्या उतराक जबाब कशी आयचें किर्तन आमी मागया. किर्तनाचो विवर हांवें येदोळचो तुमकां दिला. सर्वेस्परा आमच्या पातकां प्रमाणे शिक्षा लायनाका. जर देवान आमच्या पातकां प्रमाणे आमकां शिक्षा दिली जाल्यार आमी कोणी हांगासर वाचोवंक साध्य ना. जर आमी देवा लागीं असले मागणे करता जाल्यार तशेंच आमच्या भावा भयणींनी आमकां दुखयल्ल्या प्रमाणे आमी तांकां दुखोवंक नजो. आमकां तांणी बेजाराय हाडिल्ल्या प्रमाणेच आमी तांकां बेजाराय हाडूंक नजो. वैगी देवा लागीं आमी मागता आमच्या पातकां प्रमाणे शिक्षा लायनाका. पूण आमच्या भावा भयणी सांगता आमी जियेत आसतना तांणी आमकां केल्ल्या अन्यायाच्या की थोडे पोटी दोडत्या मापान आमी दिता. जर आमी अशें केलें जाल्यार आमी देवा लागीं मागोवंक शकता की सर्वेस्परा आमच्या पातकां प्रमाणे आमकां शिक्षा लायनाका म्हूण. जेजून कितें म्हणलें आसा, तुमी कशें हेरां थंय चलतात तशें तुमचो बाप तुमचे थंय चलतलो. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, हे मागणे केवल तोंडा उतरान मागचे न्ही, त्या मागण्याचो पावर कितलो आसा पळया. तेंत आमच्या बापांत आमी मागता न्ही, जशें आमी हेरांची पातकां बक्षिता तशें तूं आमची पातकां बक्षी. जायते पोटी आमी राग मोसोर हेरांक बोगसाने नासतना हें मागणें म्हणटा आनी उपरांत म्हणटा देव आमचें मागणें आयकना म्हूण. कशें आयकतलो? तर हेरांनी केल्ल्या दुखीक फाटीं दूख दिनासतना, हेरांनी दिल्ल्या बेजारायेक फाटीं बेजाराय दिनासतना तांकां मोगान खाकुळतीन चलोवंक आदार मागून हें किर्तनांत आमी मागया. श्लोक. सर्वेस्परा आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. सर्वेस्परा आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. आमच्या पुर्वजाचे अपराध आमच्या माथ्यार तापिनाका. वेगी वेगी तुजी कनवाळाय आमकां भेटोवंक येवं. आमी पळय बुजवणे विणे आसाव. सर्वेस्परा आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. पाव आमकां देवा आमच्या सडवंदरा. तुज्या नांवाचे वडविके पासत दी आमकां आदार. तुज्या नांवाक सरी जावन आमची पातकां बोगोस आनी आमकां निवार. सर्वेस्परा आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. कैद्यांचे रुदान फावो तुजे मुखार. मरणाचे फर्माण जाल्ल्यांक तुजे व्हड पदवेन निवार. पूण आमी तुजी प्रजा, तुज्या सरोवाच्यो शेळयो सदांकाल तुजी स्तुती करतल्या. आमचे संततेचे संततेक तुजी महात्कार्यां वर्णीत वेतेल्या. सर्वेस्परा आमच्या पातका प्रमाणे शिक्षा लायनाका. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, देवाचो आशिर्वाद आतां आमी मागून घेवया. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो सुमेस्तांचो आमी उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर दीपक तावरो, कर्मेलीत, फादर रंजन डेसा, कर्मेलीत, एरन रफायल, बेंगळूर टाउन, सिस्टर तेरेसा सिक्वेरा, बेतनी मेळाची, गुजरातांत आसा, नाताल लोपेस, कुमटा, कारवार टाउन, रेमेदिया डिसूजा, कटपाडी, उडुपी टाउन, मार्टिन रेबेरो, अमेरिका टाउन, थियोडोर फ्रांसिस डिसोजा, अंधेरी, मुंबई टाउन. तुमकां सुमेस्तांक
जल्मदिसाची सुभाशय हॅपी बर्थडे म्हणटा देवाची आशीर्वादां तुमचेर हांव मागता. तशेंच सिसिलिया क्रिस्टी पुणेतावन पॉल एलोस आनी फिलोमिना एलोस अहमदाबाद विक्टोरिया डिसोजा खानापूर बेळगावीतावन देवादीन जाल्लो दीस सर्वेस पर देव तांकां सस्नीक विशय फोव करून दी, आपणाच्या गोपान घेवन दी म्हणून आमचें मागणें जावन आसा. तर तुमकां सुमेस्तांक एक आपुरबायेचो हप्तो तशें एक नवो दीस मागून नियाळाव आखेर करता. भोवन आनी भयणीनो, आज तावन आमी कार्मेल बायबल क्लास परत्यान सुरू करतले. उत्पत्ती पुस्तकाच्या सुमार 2.5 अध्याय आमी फाटल्या 81 क्लासींनी संपयल्यात. खरी एक सेंटेन्स बाय सेंटेन्स आमी स्टडी करता आनी आज तावन हप्त्याक 2 दीस आमी ती युट्यूबार प्रसार करतले. कार्मेल बायबल क्लास म्हणलें चॅनल आसा, ताका तुमी सबस्क्रायब करा. ही क्लास तुमकां आमी धाडून दिता. तुमी बायबलाची जाणवाय आपणाया, उपरांत हेरांकी ती धाडून दिया. देव बरें करूं. हांव फादर स्टीवन पिरेरा, कर्मेलीत याजक, आनी म्हजें नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.